शक्य असा कारण सरकाराचो मुखेली आशिल्लो मनोहरभाई पर्रीकार हांचो तांकां तेंको आसा आनीक आयज ह्या समयाचेर भलायकेक लागून आसत घडये किंवा कामात व्यस्त आशिल्ल्यान आसत आयज ते ह्या समयार हांगा पावले ना पूण तेची प्रतिक्रिया आमी आयकुया स्क्रिनीचेर. इनोवेटेड केल्ल्या मार्केटाचे आयज ताजे उद्घाटन जाता ताजे बद्दल सगळ्या मडगांवकारांचे अभिनंदन करता कारण 17 वर्सां पयलीं बरोबर पयलीं हे मार्केट शिफ्ट जाल्ले तेव्हा हांवूच मुख्यमंत्री आशिल्लो आनी आयज परत एकदां लीप मार्केट तुमकां मेळटा. नवे मार्केट आमी केल्या नंतर हांव सगळ्यांक पयलीं एक गजाल मुद्दम सांगूंक सोदतां लक्षांत हाडूंक सोदतां की हे मार्केट लीप दवरपाची जबाबदारी आमचीच आसा आनी हे मार्केट लीप उरतले जाल्यार स्वच्छ भारत जी येवजण आसा तातूंतल्यान प्लास्टिकच्यो पोतयो हे सगळे आमी हेवटेन तेवटेन उडयतात त्या गजाली पासून आमी सुटकारो प्राप्त करूंक जाय. आयच्या दिसा तुमचे अभिनंदन करता आसतना इतलेंच सांगूंक सोदता की बाकीचे भाग जे आसा मार्केटाचे ते सुद्दां आमी घेवपाक सांगलेले आसा आनी येणाऱ्या दिसांनी त्या हाजेर सुद्दां एक बरें डेवलॉपमेंट मडगांवकारांक पळोवपाक मेळटले आनी म्हाका स्वता पर्सनली येवपाक शक्य नासल्या बद्दल हांव तुमचे दिलगिरी व्यक्त करतां. परत एकदां तुमचें अभिनंदन करतां आनी सगळ्या मडगांवकारांक देव बरें करूं म्हणून विचारूं जाता.